Okay. Shall we go to verse number 12? Oh, it's so beautiful. We'll start with verse number 12. Okay. You know, I want to take this song, brother. This is a beautiful love song. But you know, when you understand this scripture and then when we sing this song, it will come from your heart. Okay. Verse number 12. In whom also you are circumcised with the circumcision made without hands, in putting off the body of the sins of the flesh by the circumcision of Christ. Hallelujah. Please understand, when Adam disobeyed God, बरे भाशेन सोजमया जेन्ना आदामान देवाचें उतर मोडलें and he obeyed Satan, आनी देवचार कितें कानांत घालतालो तें मानून घेतलें, that very moment त्याच वेळार the nature of Satan got planted into Adam. देवचाराचें सोयंब आदामाचे भितर मूळ घेतलें. So his mind, which was perfect, which was holy, now became unholy. म्हणटकच त्याच वेळार जेन्ना आदामाच्या भितर पातकाक लागून देवचारान मूळ घेतलें आनी त्याच वेळाचेर जें पवित्र आनी देवाचें मन आदामा भितर आसलें तें पातकी मन जालें. His spirit got completely corrupted, that he had no more relationship with God in the spirit. आदामाचो आत्मो आतां मेळो जालो आनी तेका आतां देवाशी आत्म्यान संबंध करूंक जायना जालो देवाशी. But God wanted to have relationship with man, and that's why he came in search of Adam. सो आदामाच्या मेळ्यापणाक लागून उतर मानून घेवंक ना म्हूण ताच्या आत्म्याचे सोयरीगत जी आसली ती मोडली, तरी देवाची देव मनशाची सोयरीगत करूंक सोदतालो. Hallelujah. And when the spirit got corrupted, the spirit began to teach the mind to take corrupted thinking, decisions and actions. आनी आत्मो जेन्ना मेळकुटो जालो तेन्ना आत्मो The spirit trained the mind to take corrupted decisions, corrupted speaking and corrupted actions. आनी हो आत्मो मेळ जालो म्हणटकच देवाचें उतर मोडून तो आत्मो मनाक नाका त्यो वस्तू शिकोवंक लागलो. Hallelujah. Hallelujah. And that is why every one of us, when we are born when we are in a mother's womb, the Bible says we are or we were made sinners. तेकाच लागून पवित्र पुस्तकांत अशें मेवता की आमी आमच्या आवयच्या कुस्म्यांत आसतनाच आमी पातकान जल्मल्यांत म्हूण. We have been injected with the nature of the devil, that is being selfish, and corruption is in our spirit. देवचाराचें सोयम आमचे भितर एक इंदेसांव कशें भितर मारलां आनी तेकाच लागून आमी जेन्ना जल्माक येयलीं म्हणटकच आमी आप स्वार्थी कशीं जातात, एकामेकाची कुन्नाटकायेंत आमी सांपडटात. Praise God. Hallelujah. And that is why you find the child becomes very when the child is born, you will find the nature of the child is selfish. तेकाच लागून भुरगें जल्माक येतकच आमी भुरग्याचेर बारीकसाणेन नदर मारीत जाल्यार आवय कोणाच्याय भुरग्याक बीन घेता जाल्यार आमकां कितें दिसता तें रडटा, तेका कितें म्हणटा तेका कुन्नाटकाय जाता. Hallelujah. Hallelujah. Now God made a covenant with Abraham. देवान अब्रामाशी करार केलो. And the covenant was sealed with the circumcision. आनी करार केलो तेन्ना ताणी सुनोत केली. And it was a circumcision made by hands. आनी ती सुनोत हातीन केली, मनशाच्या हातीन. It was a part of the flesh, and this circumcision was only for the men. मासाचो कुडको कातोत्ताले, एका म्हणटात सुनोत, आनी हे फकत दादल्याक घडटाले. And this circumcision showed that he is in covenant with God. आनी ही सुनोत ही एक खुणा आसली की देवाशी आनी मनशाची सोयरीगत आसा. But in the old covenant, even though the circumcision was made when a person was a child, the person's spirit was still corrupted, the mind was still corrupted, the person was still walking in disobedience. सो जरूय आसतना सुनोत करून एक देवाशी करार स्थापताले, पूण तरूय आसतना मनशाचो जल्माक जाल्ल्या भुरग्याचो आत्मो मेळकुटोच उरतालो. Hallelujah.
Hallelujah. God sent his son Jesus to take a place. ताकाच लागून देवान क्रिस्ताक आमची सुवात मेळकुटी सुवात घेवपाक क्रिस्ताक धाडलो. Jesus paid the price, sacrificed himself. जेजून आमचे फारीकपण, आमच्या गुन्यांवाचें फारीकपण, आमचो जागो घेतलो, आपले आपणान फारीकपण भोगले. Jesus died in obedience, and that's why he won the battle on the cross. देवाची खुशी पाळपाक जेजू खुर्सार मेलो, And that's why he won the battle on आनी the cross. ताकाच लागून मांडून घेतलें देवाची खुशी पाळपाक. म्हणटकच तो जैतिवंत जालो. And that is why the word of God says, when God raised Jesus from the dead, he was a new man, or a born again, a new creature, a new creation. आनी ताकाच लागून पवित्र पुस्तकार मेवता की जेन्ना जेजूक देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो, जेजूक नवी रचना, A newborn, नवो पयलो मालगडो जल्मांतलो, praise the Lord. अशें म्हूण नांव दिलां. So on this planet Earth, there are two kinds of human beings. तर आसात दोन तरेचे मनशाकूळ. One that comes from Adam, that was corrupted, एक येता आदामाच्या मुळांतसान जें मेळकुटें, where the spirit is totally corrupted. जुंय देवाचो आत्मो जो मनशांत आसता तो मेळकुटो आसा. Hallelujah. What did you translate? Corrupted, no? No, you said devacho atma. जो आत्मो मनशाचो. ओके. Not devacho, मनशाचो. एक मनशाकूळ अशें आहा, ताचेशी जो आत्मो आसा तो मेळकुटो आसा. Hallelujah. And the second human race is a born again that comes through Jesus Christ. आनी दुसरे मनशाकूळ, नवो जल्म घेतलेलो मनशाकूळ, तो क्रिस्ताक लागून ताचो नवो जल्म जाला. So everyone who believes in Jesus, we receive a new birth. सो जी कोण क्रिस्ताक मानून घेतात आपल्या जिवितांत सोमी आनी दोनी म्हूण, म्हजे पासत मेला, म्हजें फारीकपण काबार केलां, आनी ताका म्हणटात नवो जल्म. Now, what happened in this new birth? तर जालें कितें ह्या नव्या जल्मांत? The Bible says, listen to this. आतां पळोवया. You are circumcised. He is not saying you will be circumcised. He is saying you are circumcised with the circumcision made without hands. ताकाच लागून 11वे वडींत ह्या कोलोसकारांच्या दुसऱ्या अवेसरांत अशें मेवता, क्रिस्ता सोवें आमची सुनोत केल्या, क्रिस्ताक लागून आमची सुनोत जाल्या. हालेलुया. Now, listen, please pay attention. The circumcision that takes place in the new covenant through Christ Jesus is not by human hands, but by the Spirit of God. तर ही जी क्रिस्ताक लागून, क्रिस्ताक आमी सोमी आनी दोनी म्हूण मानून घेतला, त्या दिसा आमची सुनोत जाल्या, पूण ही सुनोत मनशाच्या हातान केल्ली न्हय, पूण क्रिस्तान शिक्को मारून सुनोत केल्या. It is by the Spirit of God. देवान क्रिस्ताक आमी सोमी आनी दोनी म्हूण मानून घेतला, तेन्ना पवित्र आत्म्याचो शिक्को आमचेर पडला आनी ताका लागून आमची सुनोत जाल्या. Hallelujah. Hallelujah. Everybody wants to see how this sister is walking. Hallelujah. Have you finished watching? Finished? Can I continue now? This is so important, please. The circumcision that has taken place in your spirit. Your spirit, which was corrupted with the nature of the devil, the Spirit of God comes and destroys the corruption of the devil and cuts it off, and your spirit becomes absolutely perfect, so perfect that when God looks at you, He cannot see any difference between you and Jesus. That's what the Word of God says. आदल्या कोरारांत दादल्याची सुनोत कोत्ताले मास कातरून. हालेलुया. पूण नव्या कोरारांत ज्या दिसा आमी क्रिस्ताक आमचो सोमी आनी दोनी म्हूण मानून घेता, पवित्र आत्म्याचो शिक्को आमचेर पडटा आनी त्या शिक्क्याक म्हणटात आमची सुनोत. हालेलुया. Say anything, brother. Hallelujah. Hallelujah. And that is why he says,
putting off the body of sin of the flesh by the circumcision of Christ. आणि ताकाच लागून पवित्र आत्म्याचो शिक्को मारला म्हणटकूच आमचे पातकी जे सोयीम आसलें तें कुशीन सोदता. So once the corruption has been cut off from your spirit, now the Holy Spirit dwells in your spirit, and that is why now it is said, my body is the temple of the Holy Spirit, because God the Spirit dwells in my spirit. हालेलुया. सो ज्या दिसा आमी क्रिस्ताक आमचो सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेतात तेन्ना पवित्र आत्म्याचो शिक्को आमच्या मेळेपणांतलो हळकटपणांतलो काडून कुशीन ताका कातरून उडयता. हालेलुया. And that's why the person gets born again. आणि त्या दिसा नवो जल्म जालो म्हणटात. And this circumcision is not made by any human being. आणि- It's by the Spirit of God. आणि ही सुनोत मनशाच्या हातान केल्ली सुनोत न्हय पूण देवाच्या आत्म्यान केलेली सुनोत. Praise God. Do you know what it means? The fullness of God. God Himself is dwelling in every person seated here in a heart. सो पवित्र आत्म्यान सुनोत केल्या म्हणटकूच कितें देवपण आख्खें आमचे भितर वस्ती कोत्ता. But you know ताकाच the- लागून आमी म्हणटात देवाचें तेंपल नकळो तूं म्हूण देवाचें तेंपल. But you know what is the big problem? The big problem is we want to experience God with our senses, and the Bible teaches us you cannot experience God or you cannot understand God with your senses. It is only by faith that comes from the evidence in the Word of God. And that becomes a big problem for Christian living, because we have been trained in this world to rely on our senses. And God says, if you want to be victorious in this world, you cannot rely on your senses. You got to rely on one more sense, and that is called the faith sense that comes from the Word of God. बरे भाशेन पोत्तून ऐकात. जेन्ना आमी जरी तर कोणें करूंक ना जाल्यार करूंक गरजेचो जो कोण जेजू क्रिस्ताचो त्याग खुर्साचो त्याग मानून घेता आनी म्हणटा जेजू तूंच म्हजो सोमी आनी धोनी म्हूण, त्याच वेळार पवित्र आत्म्याचो शिक्को आमचेर पडटा आनी त्या दिसा सावन आमचो नवो जल्म जाता आनी जें मेळें सोयीम आसलें पातकी सोयीम आसलें तें तुट्टा कातोत्ता. हालेलुया. आनी हे पवित्र आत्म्या उद्देशीं घडटा न्हय मनशाच्या हातीन केल्ली सुनोत न्हय, हे पवित्र आत्म्यान केल्ली ही सुनोत. Praise the Lord. Now somebody will be saying, if God is truly dwelling in me, वन मिनिट तर ही सुनोत केल्या म्हणटकूच पवित्र आत्म्याचो शिक्को आसा म्हणल्यार कितें आख्खें देवपण आमचे भितर आहा. पूण आमचे 5 जे विसव आहात दोळे कान आनी टेस्ट आनी हे सगळे 5 आहात ते आमकां देवपण भितर दिसती पडोंक दाखयनात. कित्याक आमकां संवसारांत दिसती पडटा तें स्वत मानपाक आमची धाकटी सावन संवय जाल्ली आहा. हालेलुया. पूण कोण तें देवपण दाखयता? जो देवाचो आत्मो आमचेशी आसा तो देवपण दाखयता भितर आसा म्हूण. केन्ना दिसती पडटलें? पवित्र पुस्तक वाचता तेन्ना तें देवपण आसा म्हूण कळोन येतलें. आमी आमच्या जिवितांत पवित्र पुस्तक वाची नासले, आमकां फकत 5 विसवांचेर चलपाची संवय आसली, देव ना देवपण नासलोले आमी आसले. हालेलुया. पूण ज्या दिसा आमी भावार्थाचे विसवान चल्ले, पवित्र पुस्तकांत कितें आहा तें स्वत मानूंक लागले, तेन्ना कळलें देवपण पूर्ण देवपण भितर आसा म्हूण. I'll explain to you. I'll explain to you. Let's say a small child is born in a family. सजमोया एक धाकटेंशें भुरगें जल्मलां एका घराब्यांत. And the people in the family are speaking in Tamil. आनी त्या घराब्यांत सगळींच तामील भाशेन उलयता, तामील फामील ती. What do you think will the child speak when he starts speaking the language? आतां जशें भुरगें वाडटा हुंयची भास तें उलयतलें सुडसुडीत. Very good. The child will start speaking Punjabi. Very good. पंजाबी म्हणा. तामील घराब्यांत जल्मल्लें भुरगें वाडटा वाडटा पंजाबी उलयतलें. वय वना? Why the child is Konkani? speaking Konkani? कोंकणी? Tamil. Okay. Why is the child speaking Tamil and why not English or Punjabi or some other language? कित्याक लागून तें भुरगें वाडटा आसतना तामील घराब्यांत
तामील भास उलयता न्हय इंग्लीश वो कोंकणी वो मल्याळम. Because every day the child is receiving the words that is renewing the mind, and now the mind picks up and trains the child to move in that direction. कित्याक दिसान दीस जशें भुरगें वाडटा तें आयकोता आनी सुयेर पडटा ताका उतरां कळटात आनी उलोवंक लागता तें. So the mind is learning. सो तेचें मन शिकोंक लागता, वाडटा शिकता. Did you agree with all this? हें सारकें वो रॉंग? Come on, yes or no? Now, in the same way, our spirit has got corrupted through Adam. तेच भाशेन आमचो आत्मो मेळो जाला आदामाच्या पातकाक लागून. And this spirit is training this mind to be selfish. आनी तो मेळकुटो आत्मो शिकयता आमी कशे भाशेन आप स्वार्थी जावंक जाय ती. So, for 30 years, or 20 years, or 10 years, or 50 years, this mind has been trained to be corrupted. सो सोये प्रमाणे वाडटा आसतना तो भितरचें देवचाराचें सोय बासलें, पातकी सोय बासलें तें आमकां आमच्या जिवितांत देवाचें उतर ना म्हणटकच फकत आप स्वार्थी जावंक शिकयता. Let's say a person comes to the retreat. सजमया एक मनीस येता रेतीराक When that person has come for the retreat for the first time, आनी जेन्ना पयलेच पावटी रेतीराक येता the person's heart is corrupted. काळीज त्याचें सगळेंच मेळकुटें आसा. The soul has been learning to be living in corruption. तेचें मन सगळें पातकी वस्तूंचेर ताका संवय जाल्या जियोपाक. And now the person listens to the gospel. आनी आतां हे वेळार आयकोंक येता ताका बरी खबर. And the person quickly changes his thinking. आनी सोडसोडीत आपलें कितें हांव कोत्तालो आनी कितें करूंक जाय तें ताका कळटा आनी चिंतना बदलता. Quickly repents. रोखडेंच भोगसोणें मागता, Quickly believes. रोखडेंच सोत मानूंक लागता And makes Jesus the Lord of his life. आनी जेजूक आपलो सुमी आनी धोनी म्हूण मानून घेता. That very moment, त्याच वेळार तेच घडयेन that very moment, तेच घडयेंत that very moment, तेच घडयेक the Spirit of God comes देवाचो आत्मो येता and circumcises the heart, not the mind, the heart, and gets every corruption out of your heart, and now makes your heart perfect with the fullness of God. तर जेन्ना तो मनीस येता चिंतना बदलता आपणाचो गुन्यांव वळखून घेता भोगसोणें मागता आनी जेजूक आपलो सोमी आनी दोनी म्हूण मानून घेता त्याच वेळार पवित्र आत्मो येता आनी ताची सुनोत कोत्ता न्हय ताच्या चिंतनाची पूण ताच्या काळजाची जें काळीज जें मेळकुटें जें येतालें ते काळजाची सुनोत कोत्ता पातकी जिवीत उमटायन उडयता आनी नवें जिवीत क्रिस्ताचें जिवीत घालता. So in the heart or in the spirit of a man, everyone who has been born again has the nature of God. आनी जो कोण हे भाशेन जेजू क्रिस्ताक सोमी म्हूण दोनी म्हूण मानून घेतला पवित्र आत्म्याचो शिक्को ताचेर पडला सगळे पातकी सोय उमटायन भायर काडून उडयला आनी ताचे भितर आसा म्हूण देवाचो आत्मो आसा रिगोन. Now the big problem is you will say, if this God dwells in me, why am I not feeling anything? जाल्यार आमी जी संवसारांत इतलो तेंप आमच्या 5 विसवांनी सुयेन वाडल्यांत आमी म्हणटलीं जाल्यार तो देवाचो आत्मो आहा हुंय तो दिसती कित्याक पडना रे, Why I'm not feeling anything? कित्याक म्हाका कांयच भोगना रे. Because please understand, there's a difference between your soul and your spirit. कित्याक उगडास दवर कित्याक तो दिसती पडना आसा दोन सेपरात भाग एक मन आनी एक आत्मो. In your soul is your emotions. तुज्या आमच्या मनांत आसात आमचे भावना. In your soul are your 5 senses. आमच्या मनांत आसात आमचे हे 5 विसव. In your soul is your reasoning. आमच्या मनांत आसा आमचे आर्गुसांव करपाचे. In your soul is your will. आमच्या मनांत आसा म्हाका कितें जाय तें In your करपाचें. soul is your intelligence. आमच्या मनांत आसा म्हजी हुशारकाय. In your soul is your consciousness. म्हज्या मनांत आसा हांव कितें जाणा तें. All this is in your soul Yes, and you सगळे- can feel it. ह्यो सगल्यो वस्तू आमच्या मनांत आसात आनी त्यो हांव बऱ्यो जाणा.
But what is in your spirit? तर आत्म्यांत आसा कितें? In your spirit are not your five senses. आमच्या आत्म्यांत ही 5 विसो नात. It has no connection with your five senses. ह्या 5 विसोवां सोवे हाचो संबंध ना. In your spirit is the fullness of God, the faith of God. ह्या आत्म्यांत आसा देवाची परिपूर्णताय, देवपण आणि आसा देवाचो भावार्थ. Now somebody will say, brother, if these two are so different, how will I differentiate between the two? तर तुमी आतां म्हणटली जरी तर हे 2 वांटे आहात आमचे कुडींत जाल्यार हांव कशें कळटलें कोण कितें आनी कोण कितें सांगता तें? The soul and the spirit are so identical that you can hardly separate them. The only way you can separate them is given in Hebrews chapter 4 verse 12. Hebrews chapter 4 verse 12. तर हे दोन्ही From the team, Aika. before you read that, from the team, I need 3 people to please come here from the team. Any 3 people, please, quickly. हेब्रेमांच्या आवेसुरांत 4थ्या आवेसुरांत 12वे वळींत आमकां मेवता की हे दोन्ही हे आसात मन आनी आत्मो तांचो ते दोगोय एक सारकेच पूण तांचे स्वभाव दुसरे. हालेलुया. तर हे कशें कळोंक येता, कशें तांकां दोशी करून दवरूंक जाता हें आमकां हिंगा मेवता. Okay, thank you. Hallelujah. Please, don't look at them, look at me. Hebrews chapter 4 verse 12. For the word of God is quick and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing as under of soul and spirit. Of soul and spirit. Read it, please. 4थो आवेसूर हेब्रेमांचो 12वी वळ. तितूंक मातशें करेक्शन आहा तें हांव करेक्शन करता, तुमी मातशें नोट करात. 12वी वळ मुळात खरेंच देवाचें उतर जिवें आनी बोलिश्ट. देवाचें उतर दोनी वाटांनी पाजलोली तोरवारी परोस अदीक रोमता. जुंय मनशाचें मन आनी आत्मो तशेंच सांदे आनी मेंदू दोशी जातात. थंय पर्यान तें उतर देवाचें उतर रिगूंक शकता. The Bible teaches us the only way to differentiate between the soul and the spirit is the word of God. It divides. सो फकत पवित्र पुस्तकांत मेवता हें मन आनी आत्मो कशे भाशेन सेपराट करून जाणा जावपाक जाता. मन कितें सांगता तें आनी आत्मो कितें सांगता तें. Let me give you an आसा example. फकत देवाच्या उतराक पदवी सेपरेशन करून दाखोवपाक. Let me give you an example. दाखयता एक उदाहरण. The Bible teaches that a man has got 3 parts. पवित्र पुस्तक आमकां शिकयता एका मनशाक आमकां जोण एकल्याक आसात म्हूण 3 भाग. That is in 1 Thessalonians 5:23. तेसोलिनांचो पयलो आवेसूर पयली चीट 5वो आवेसूर 3री वळ 23. 23वी वळ. The spirit, the soul and the body. आत्मो मन आनी कूड All the 3 are one person. ह्यो तिनी वस्तू एक मनीस तयार करता. Praise the Lord. मनशांत आहात एका Does मनशांत. all of us have a spirit? Come आतां on, तुमी yes or सांगात no? आमकां सगल्यांक आसा आत्मो वय वो ना व्हडल्यान. We don't have a spirit, we are spirit. तर सारकें करेक्शन कराय तुमचें ट्युनिंग कराय. आमकां आत्मो ना पूण आमी एक आत्मे. God is a spirit. देवूय एक आत्मो. Angels are spirits. आंज बोडवे एक आत्मे. Satan is a spirit. देवचारूय एक आत्मो. Demons are spirit. देवचाराचे पिले ते आत्मे. And man also is a spirit. तेच भाशेन देव मनीसूय तेच भाशेन तूंय एक आत्मो. So when you read the Bible where God says, I've created you in my likeness and image, तर सुरवातेच्याच उत्पत्तीच्या पुस्तकार आमकां मेवता की देवान म्हटलें आमच्या सारकेलोच मनशाक रचुया. that likeness and image is your spirit. सो आमच्या सारकेलो जेन्ना देव म्हणटा
देवाचे आपल्या सारखें कितें आत्मो देव एक आत्मो म्हणटकूच देवान आत्मो रचलो Because I would always ask God, Lord, if you have created me in your likeness and image, that means you must be having a lot of scars on your face. आपण हें वाचून म्हणटा चिंतालो की देवाशी उलयतालो जरी तर तुवें म्हाका तुजे भाशेन रचला जाल्यार म्हज्या नाकार तोंडार सगळें पोतां आहाय ते भाशेन तुज्याय तोंडार आसतलीं तर Did I speak about the nose? Praise the Lord. And the Lord began to tell me, my son, the real person is not what people see you in your body. The real person is your spirit who is dwelling in this body. आनी तेन्ना आपणे पवित्र आत्म्याचो ताळो आयकलो सांगूंक लागलो खरो जो हांव आहा तो तुजी कुडीर दिसता पडटा तो न्हू तुजे भितर आसा तो Praise the Lord. So this is the real person. तर सजमुया हो आत्मो हें खरें Now, this brother's name is Michael. आतां ही तीग जाण मनशां आहात पूण तो एक मनीस म्हूण आमी उदाहरण दितात तुमकां आनी हो मायकल जो भाव आहा ताका आमी आत्मो म्हणुया So the name of this spirit is Michael. आनी ह्या आत्म्याचें नांव जावन आसा मायकल The day a person dies ज्या दिसा एक मनीस मोत्ता and they bring that person to the church, आनी इगोर्जेन ताका हाडटात भितर and let's say to bring him there is some delay, आनी सजमया ताका वेळ जालो हाडपाक मिसाक the person next to you will be saying, hey, when is Michael going to come? Or are they going to say, when is the body going to come? कितें म्हूण आमी उचात्तलीं शेजाऱ्याक लेट जालो जाल्यार मायकल हूंय पावलो रे म्हणटले ओ मोडें हूंय पावलें तर मायकल Why? Just an example, okay? You are हय हय दिता just दिता an example. बेस्ट रे Now, why are we not calling him Michael when we can see him that he has got the specs, he is wearing the suit on that day, shoes on that day, but every time he came to church, he came vertical, but that day he doesn't come vertical, he comes horizontal. That's why his name is changed from Michael to body.